आज आमी हो भाती पंचायतीन या हॉलांत तो प्रोग्राम घडून हाडला। आयुष मिनिस्ट्रीन जे चीफ मिनिस्टरान आमकां टॅबलेट्स इम्युनिटी वाडोवपाक एक एकल्याची बॉडी ही सिस्टम आसा पळय ताका इम्युनिटी वाडोवपाक ही आमकां टॅबलेट्स डिस्ट्रीब्यूट करपाक आमचे कडेन दिलेले आसा। एक आठ दिसां पयलीं एक चार दिसां पयलीं आमकां चीफ मिनिस्टरान आमचे जे तिसवाडी तालुका एमएलए आसात तांकां आपोवन एक मिटींग घेतली इलॉंग वीथ कलेक्टर्स पुलीस हेल्थ डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स डीएचएसाचे ऑफिसर्स आनीक आमकां सांगलें तुमचे कॉन्स्टिट्युएंसीन तुमी आमदार आसात एके कॉन्स्टिट्युएंसीन तुमकडे आमी रिप्रेजेंटेटीव म्हूण आमी हे टॅबलेट वांटपाक तुमकडेन दितले आनी त्या कारणाक लागून हे टॅबलेट म्हाकडे आयज पावलेले। आनीक हांवें आमचे सांतात्रे मतदार संघान जे आमचे सात पंचायती आसात आगसाई गोवा वेल्ल्या नेवरा आदसी मांदो दोंगरी कुरका बांबोली श्रीधाम पाल्ले बाती हे सगळ्या सरपंच मेंबरांक सरपंचांक आनी सगळे मेंबर्सांक हांवें इंडिविज्युअली फोन मारून आपयल्ले जे आमकां टॅबलेट्स पळय दिलेले आसात ते आमी डिस्ट्रिब्यूट करपाक आनी आयज जे मिटींगेक सगळे आमचे सातूय सरपंच आनी सगळे पंचायतीचे मेंबर्स टोटल 59 मेंबर्स पंचायतीचे हे वांगडाक आयज येवन येयले। म्हाकाय बरें दिसलें कित्याक सगळे येयले हांव तांकां थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा कित्याक एक एकल्यांनी रिस्पोन्सिबिलिटी घेवपाक जाय। हे आमी टॅबलेटी आयज तांच्या कडेन दिलेले आसात सगळ्या घरांनी इंडिविज्युअल घरां आसात तांकां ते वांटपाक आनी तेणी रिस्पोन्सिबिलिटी घेतलेली आसा सगळ्या घरांनी कशे भाशेन घेवपाचे कशे भाशेन सांगपाचे ती सांगतली आनी डिस्ट्रिब्यूट करतले। कितली आसली टॅबलेट टोटल? हांवें चीफ मिनिस्टरा कडेन मागिल्ली 10,000 सुमार तुमी म्हाका हे बॉटल्स दिवचे 7,000 आयज तेणी पयले म्हाका कडेन दिलेले आसात एक लॉट आनी सगळे आमी पंचायतीक वाडलेले आसात आनी एक दोन दिसांनी हे आमकां टॅबलेट्स आनीकूय पावतले आनी उदका तितल्याकूय आमी हे पंचायत वांगड्या कडेन हे दिवन आमी लोकांक डिस्ट्रिब्यूट करतले। एकूच हांव लोकांक सांगूंक सोदतां की आमच्या मतदारसंघान जावं आमच्या गोंयच्या लोकांक हे टॅबलेटी घेवन इम्युनिटी वाडोवपाक जाय आनी इम्युनिटी वाडली जाल्यार आमकां कोरोना व्हायरस लागलो जाल्यार लागून हें आमचें पयस पावतलें। जेन्ना आमी एक्सरसायज करपाची गरज आसा योगा आमी करपाची गरज आसा मागता हांव आमच्या सगळ्या मतदारसंघाच्या लोकां कडेन जावं गोंयच्याय लोकां कडेन एक्सरसायज केली जाल्यार आमची बॉडी स्ट्रेंथ आमची वाडटा योगा केली जाल्यार आमी बरें फीट उरतात म्हणजे फीट आमी दवरपाक जाय आनी कशे भाशेन एक्सरसायज करपाक जाय की तुमी सगळे लोक जाणा तुमी बरे भाशेन तुमची काळजी घेवची आनी आमी सगळ्यांनी जे आमी आमदार आसात सरपंच आसात रिप्रेजेंटेटीव मेंबर्स आसात आमी कशे भाशेन काळजी घेवपाक जाय लोकूय जाणा आनी मास्क घालपाची आतां गरज जायते जाण आमचे भुरगे मास्क घालनाय दवरपाची गरज आसा जे आमच्या मतदारसंघांत 27 केसी पॉझिटीव मेळलेले आसात। मागता देवाचो आशिर्वाद तेचेर पडचो आनी जे 27 केसी आसात ते परत नॅगेटीव जावच्यो आनी ते बरे जावचे। तशेंच आमचे गोंयचे जायते जाण गोंयांत पॉझिटीव केसी मेळलेले आसात सांत फ्रांसिस आमचो गोंयचो राखणदार आसा म्हाकाय सांत फ्रांसिसा कडेन आमकां गोंय बरे भाशेन सांबाळटा आनी तेणें आमकां बरे भाशेन गोंयकारांक बरे भाशेन सांबाळचें आनी जे कोरोना व्हायरस कोवीड-19 आमच्या गोंयांत आमच्या देशांत आनी आमच्या संवसारांत लागला देवानूच हो व्हायरस भायर लडोवचो म्हूण मागता आनी आमी काळजी घेवपाक जाय सगळ्यांनी। हांव थँक्यू म्हणटा गोवमेंटाक आमच्या मिनिस्टरीचे गोवमेंट आसात बरें काम करतात हेल्थ मिनिस्टर आसात विश्वजीत राणे बरें काम करतात डॉक्टर्स आसात हेल्थ वर्कर्स आसात जे आमचे पुलीस आसात आनी सगळे जे काम करतात सगळे आमचे जावं एनजीओ आसात सगळे काम करतात तांकां हांव सगळ्यांक जे आमी आमदार आसात सगळे काम बरे भाशेन करतात रिप्रेजेंटेटीव आसात तांकांय देवाचो आशिर्वाद मागता आनी देवान सगळ्यांचेर बरे भाशेन काम करपाक लेट आमकां दिवचो आनी लोकांक बरे भाशेन आमी गायड करपाक
गोचे वाटेन आमी कांय करपाक जाय तें आमी सगळ्यांक सांगपाक जाय. आमचे एमएलए ह्या कोरोना व्हायरसाक फेस करपाक ज्या लोकांक गरज आसा ह्यो टॅबलेटी दिवन त्या लोकांचे इम्युन सिस्टम वाडोवपाक ते दिल्ले आसा. आतां आमी 5 मेंबर्स आनी तशेंच आमच्या केजीपीच्या मंडळाचे मेंबर्स हांगा सर आसात. आमी सगळ्यांनी ते व्हॉलंटियर आनी व्हॉलंटरी जे 5 मेंबरांनी ह्या कोरोना व्हायरसान काम केल्लें आसा. आयज आमचे मदें आसा आमचो एमएलए श्री फ्रांसिस्को सिल्वेरा, तशेंच आमचे सगळे सातूय सरपंच बाय रुत कार्दोज वावेले सरपंच, तशेंच आमचे उशा नायक देवरा सरपंच, तशेंच रिमा आदोशी मानदूर सरपंच, तशेंच गॅमी फेर्नांडीस आकाशाई सरपंच, बाती एक्टिंग सरपंच बाय फातिमा, तसोच आमचो एज सिनियर मोस्ट मेंबर 7 टायम्स कंटिन्युअसली जिकून आयलेलो बाब विनोद कामत आनी आतांचो डेप्युटी सरपंच देवरा पंचायतीचो आनी म्हजो एज बाब शिरीश लवंदे. सांगपाचें म्हणल्यार सगळ्या सरपंचांनी आनी पंच मेंबरांनी आनी हेरूय दुसऱ्याय वांगड्यांनी व्हॉलंटियर जावन ह्या कोविडांत जायतें काम केल्लें आसा. जेन्ना लॉकडावन जालें तेन्ना सगळ्यांनी सोशल डिस्टन्सींग दवरपाक जावं ग्रॉसरी घराघरांनी वांटपाक तुमी हें काम केलेलें आसा. हो तुमकां क्रेडीट तुमकां मेळटा. आनी आतांय फुडें जो कोविडाक ज्या लोकांक इम्युन सिस्टम वाडपाक ज्यो टॅबलेटी गोवमेंटान आयुश मिनिस्ट्रीन ह्यो दिल्ल्यो आसात आनी आमच्या एमएलएच्या हातांतल्यान त्यो आमकां मेळटल्यो आनी आमी ह्यो आमच्या लोकांक वाटपाक जाय. हें तुमी काम करतली हातूंत इल्लो दुबाव ना, कित्याक तुमी हें काम करून आयिल्लीं आसा, तुमी फेस केल्लो आसा. आयज गरज आसा आमी सोशल डिस्टन्सींग दवरपाक, हें लोकांक आजून पासून कमी पडलेलें आसा.